लो प्रोजेक्ट म्हणजे वास्को भितर आमी सदांच एसेंब्लीन तुमी झगडटा ते पयले आमचे ट्रेडिशनल भाव आमचे सारके उरपा जाय ह्या बिजनेसान उरपा जाय तांच्या खातीरूच तांकां ही बरी फॅसिलिटी दिली आनी ताच्या खातीर हांव ऑनरेबल आमचो जो मिनिस्टर आसा फिशरीज मिनिस्टर श्री निळकंठ दळणकर सर तांचे मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कितें एटो मोठो प्रोजेक्ट तांणी एक तर आमकां सँक्शन करून दिलो पूण प्रत्येक टायम जेट्टीचो विशय आसूं नाजाल्यार बाकीचे खंयचेय विशय जेट्टीच्या संदर्भान आसूं नाजाल्यार फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या संदर्भाचो ते आमकां सदांच सपोर्ट करीत असतात आणि एक बरें वातावरण सरकारा भितर ते निर्माण करतात. तुमकां म्हाका सांगन दिसता की निळकंठ दळणकर कडेन आमी एक मागिल्लें की आज कुत्र्याचेय बी खुबशें हें वाडलां म्हणून आज एक मोठो कॅम्प म्हाका दिसता स्टरिलायजेशनाचो पुराय मुरगांव तालुका खातीर तातूंत भितर 2000 ते 3000 कुत्रे आमी स्टरिलायज करपाचे तो कॅम्प तांणी आमकां दिला आनी तो कॅम्प आतां रोखडोच डिसेंबराच्या 4 तारखेर आमी स्टार्ट करपाक सोदता. सो मंत्र्याक हांव खरोखरच तांचे आभारी आसा की प्रत्येक आमचे जे डिमांड्स आसतात तांकां रोखडेच रिस्पॉन्स दिवन ते वाटेक लावपाचें काम करतात त्या खातीर तांचे मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं. कॉम्प्लेक्सिटीचें फावंडेशन भुमिपूजन जालां हांव खरेंच बरें दिसता कित्याक आमचे फाल्यां सुद्दां परत मार्केटानूय बी आमी सिटी वेजिटेबल मार्केटाच्या फाटल्या वाटेन एक टॉयलेटाची फावंडेशन स्टोन घालता. तशेंच आमचे 2 आमी रेनोवेट केल्या आनी एक आमचो पिशे डोंगरी थंय एक टॉयलेट ओपन जाता. आज आमी पळयता आमचे ऑनरेबल PM नरेंद्र मोदीजी हांणी कंप्लीट स्वच्छ भारताच्या अंडर सगळ्या कडेन टॉयलेट फॅसिलिटीज आसच्यो लोकांक त्रास जावचे न्ही. गोवा इज वन ऑफ द फास्टस्ट म्हणजे म्हाका दिसता हे टॉयलेट वायज मॅक्सिमम टॉयलेट्स जावन ओपन डिफिकेशन ना जावपी एक म्हाका दिसता बरी स्टेट जाल्या ऑलरेडी. तातूंत ऑल दीज टॉयलेट्स कॉन्ट्रिब्यूट त्या दृश्टीन. सो हांव अभिनंदन करता आमचे सगळे जे लोक आसा जांणी हांकां केलां आनी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे MLA जे आमचे चेअरमॅन आसा SIDCL तशेंच आमचे आमदार वास्को आनी CM आनी जे मिनिस्टर आसा आमचे निळकंठ दळणकर सर जांणी हाजो इनिशिएटीव घेवन हे जे सगळे वास्को भितर टॉयलेट्स आसा ते इनिशिएटीव घेतला. राजा प्रताप देवळी आयज आमच्या जेटीचे भाव तांकां खंय तरी सुलभ टॉयलेट नासलेली इतलीच वर्सां आनी आयज तांकां ती फॅसिलिटी दिली 7 सीटर्स टॉयलेट जो आयज घडोवन येयलो आयज जेटीचेर आनी तेच्या उद्घाटनाक आमचे चेअरमॅन पासून येयले आमचे संकल्प बाब आमोणकर आनी आमदार बाब दाजी सालकर आनी पयलींचे एक्स मिनिस्टर फिलिप डिसोजा ते हाजीर आसलेले ह्या कार्यक्रमाक. बरें दिसता जेन्ना हांगा कांयच नासलें तेन्ना खंय तरी बाबा लोकांक त्रास जातालो आनी खंय तरी टॉयलेट येयलो कित्याक तुमकां तशें सांगलां हांगाच्या लोकांनी बाबा हांगा लोक भायरच्या भायर टॉयलेट करताले सगळ्यांक वास येतालो. कोणी पळोवपाक नाजाल्यार ऑफिसान येताले तेन्ना तांकां खंय तरी वायट दिसतालें बरें दिसतालें खंय तरी घाण येता म्हणून खंय तरी बरी गजाल सुलभ टॉयलेट येयलो म्हणून. आनी डिले जावपाचें कारण म्हणजे सरान जंय सांगलें म्हाज्या खातीर डिले जालें म्हणून एक्चुअली कशें आमकां ऑलरेडी एक मिटींग आसलेली BMCची बॉम्बे म्हणून त्या डिले जालें आनी हांवें सराक सांगलें मातशें एक 4-5 दीस मातसो जावन आमी हें करुया म्हणून. आनी तेणी हें म्हणनासतना ओके म्हटलें तूं जेन्ना येता तेन्नाच सुरू करुया म्हणून तेणी अशें सांगलें म्हणून तेचेय देव बरें करूं म्हणटा. तो ह्या इतल्या बऱ्या हेच्या खातीर गोश्टी खातीर ते रावले खरें कित्याक ते बेगीन गोश्ट जाल्यार बरें आसता काय डिले जाल्यार मातसो बरें दिसना. पूण खंय तरी तुमकांय हांव सॉरी म्हणटा म्हाज्या खातीर मातसो लेट जालो म्हणून. तसोच फाल्यां आमचो आनीक सुलभ टॉयलेट जो आमी फीश आमचे भाजी मार्केट वेजिटेबल मार्केट आसा थंयसर आमी आनीक सुलभ टॉयलेट हें केल्लो आसा तेचेंय फाल्यां इनॉग्रेशन आसा म्हणून तुमी सगळ्यांनी आमी येवचें कित्याक हें आमी वास्कोकारा खातीर जें केलां म्हणजे पयलीं फावटी कितें तरी जाता बाबा आनी खंय तरी टॉयलेट फॅसिलिटी जायत बायलां मनशांक खूब त्रास जाता मार्केटान म्हणून थंयसरूय आमी तो एक सुलभ हें केल्लो आसा तितलें सांगता. गोवा फिशिंग बोट ओनर्स एसोसिएशन सगळे मेंबरा बराबर चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे बाब दाजी बाबाक. मागीर तेका तेच बरोबर सपोर्ट दिवपाक आमकां संकल्प बाब येयलो आनीक आमचो प्रेजिडेंट. आयज अशें दिसलें की बाबा फरेंच आमकां जी आशा आसली
आमकां जायते आशा जायते त्रास हो डोको चोयले जाल्यार अशें दिसता की आमकां हो डोको काय म्हूण अशें दिसता. बट आयज हें एक स्टार्ट केलें, एक टॉयलेट जाय आसलें, भायर कोणूय हिंगा टॉयलेट केलें आमकां हिंगा वास आनी हें सोसूंक जायना आसलें. एक तेणी इनिशिएटीव घेयलें, हांव ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तेच बरोबर एक थोडे आमचे इश्यूज आहाय, कित्याक फिशींग इंडस्ट्री डे बाय डे देंवता, काबार जायत वयता. आमी माय पांयचो धंदो चलयतालो, आयज जायना. सो आमकां जायते त्रास जाता. आमचे रिक्वेस्ट आहे आमचे MLA की अशेंच एक स्टेप वायज स्लो मातशें जाता, नो प्रॉब्लम. आमकां त्रास जाला, एक सबसिडी आमची ती एक आमकां येवपाची आसली ती आजून आमकां येयना. जे स्टार्ट आसली ती सबसिडी बंद जाल्या. धंदो चलोवपाक जायना, जेट्टी सारके ना, डॅमेज जाता. एवरी नाव एंड देन तुमी चोयले जाल्यार जेट्टीक बोटींग आमचे मार लागता. सो एटलिस्ट जेट्टी एक तेणी चालू केल्या रिपेर करपाक. आतां एक सबसिडी जे सगळे आस धरून हांव म्हाजी रिक्वेस्ट दाजी बाबाक हेजेर मातसो एक प्रेशर घालून जाता जाल्यार, कित्याक सगळे बोटकार हेच हेजेर आशेन आहाय, रिणान बुडलेले आहाय. ही आस ती घेवन आहाय की ती जातली आनी येतली म्हूण. सो एक रिक्वेस्ट आनी आयचे हें चोवन की आमकां ही सुलभ टॉयलेट तुमी दिली म्हूण हांव तुमकां देव आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. अग्नि देवता, वातो देवता, सूर्यो देवता, चंद्रमा देवता, वसुमो देवता, ओम वरुणो देवता, ओम ध्योः शांति, अंतरिक्ष ओम शांति, पृथ्वी शांति राहा. असोच आमचो साऊथ गोवा PDAचो चेअरमॅन म्हजो मित्र बाब दाजी सालकर, तशेंच आमच्या बरोबर आसा आमचे गोंयचे एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्री जुजे फिलीप, त्याच प्रमाणे वॉर्ड कावन्सिलर शम्मी सालकर, तशेंच आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर, त्याच प्रमाणे सगळे जे आमचे वास्को फिशींग जेटीचे सगळे ऑफिस बेरर आणि त्याच प्रमाणे हांगा उपस्थित असलेले सगळे आमचे दाजीचे वांगडी आणि बाकीचे सगळे आमचे सिर्वेज कॉर्पोरेशनाचे तन्मय आमचो, तेच प्रमाणे बाकीचे सगळे आमचे वांगडी आणि सुलभ शौचालय जेंच्यांनी हो प्रोजेक्ट त्यांच्या हातीन अंडर घेतलेलो आसा. आयचे 7 सीटर सुलभ टॉयलेट कॉम्प्लेक्सचे फाउंडेशन घातलेले आसा फिशींग जेटी आमच्या वास्कोचेर, जे सुलभ इंटरनॅशनल सोशल सर्वीस ऑर्गनायझेशनान घेतलेले आसा. आणि सगळ्यांक हेजी खासियत म्हटल्यार जो हांगा एवरी टायम जे मनसुनाच्या टायमाचेर उदक वयर येताले आनी हांगा उदक भरताले. सो ह्या जाग्याचेर जे तेंच्यांनी हो सुलभ टॉयलेट 7 सीटर घेतलेलो आसा कन्स्ट्रक्शनाक, आनी तो असो आसतलो की हांगा ते रिटर्निंग हॉल काडटले की आनी त्याच प्रमाणे पिंट लेवलाचेर आनी ती हायट दिवन हे सुलभ टॉयलेट जातलो. हेजो टोटल एस्टिमेट कॉस्ट जो आसा तो 1,03,89,074 रुपीज. सो हेज्या भितर हो 7 सीटर आनी 7 सीटरा भितर हेज्या भितर सगळे प्रोविजन आसा मेल्साक लागून, फिमेलाक लागून आनी त्याच प्रमाणे दिव्यांगांक लागून. आनी इट इज वन ऑफ द बेस्ट म्हाका दिसता सुलभ 7 सीटर सुलभ टॉयलेट कॉम्प्लेक्स जातलो, कित्याक ऑन मॉडर्न फॅसिलिटीज तेज्या भितर एड केल्ली आसा. जशी की तुमी लास्ट टायम पळयलेलो आसतलो जो तेंच्यांनी बायणां केल्लेलो आसा, जी म्युजीक सिस्टम घालून हँड ड्रायर बाकीची सगळी फॅसिलिटी, हे सगळे विथ बाथरूम फॅसिलिटी, हँड वॉश बेसीन फॅसिलिटीज, हे सगळे फॅसिलिटीज थंयसर आसतले. आनी हो इनिशिएटीव जो घेवपाक लागून जो आमचो वास्कोचो आमदार श्री दाजी सालकरान म्हाका दिसता हेजे लागून भरपूर फॉलोअप केल्लेले आसा. आनी म्हाका दिसता हेजे म्हाका जेन्ना हांवें टेक ओवर केलें तेन्ना म्हाका सर्वीस डिपार्टमेंटाचे आमचे MD जावं, आमचो तन्मय जावं, कशीश जावं, हेंच्यांनी सांगलें कितें बाबा हो वास्कोचो जो आमचो 7 सीटर सुलभ टॉयलेटाचो फाउंडेशन आसा तो प्रायोरिटीचेर घेवंक जाय म्हणून. आनी आमचो वास्कोचो आमदार कंटिन्युअसली तो फॉलोअप करीत आसा. आनी त्याच प्रमाणे आमचे फिशींग जेटीचे तांकां हो तितलोच इम्पॉर्टंट आसलो, कित्याक आयज आमचे कडेन हांगा एक टॉयलेट कॉम्प्लेक्स म्हणटा तो नासलो. सो म्हाका दिसता हो फर्स्ट टॉयलेट कॉम्प्लेक्स जो जेटीचेर, आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा जे आमचे फिशरमॅनाक जातले, जेंचे बोटीचे जे लोक आसा, बाकीचे लेबर्स आसा, तांकां हो टॉयलेट आसाची फॅसिलिटी ही सगळ्यांक इम्पॉर्टंट आसतली. सो म्हाका हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता जो ऑनरेबल MLA जो हो प्रोजेक्ट घेवन हेजो इम्पॉर्टन्स तेणेन घेवन हो टोटल फॉलोअप केला, तेज्या लागून हांव ताका शाबासकी दिता. त्याच प्रमाणे आमदार आसात आमचो वास्कोचो, त्याच प्रमाणे सगळ्यांक जाय कितें जी आमची फिशींग जेटी आसा तो एक आमचो एक व्हडलो इश्यू आसा. तो फिशींग जेटीचो म्हाका दिसता ऑन प्रायोरिटी एवरी एसेंब्लीक हांव पळयता कितें आमचो आमदार ते विशयाचेर उलयता. CMाकूय रिक्वेस्ट करता, आमच्या मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट करता
आनी म्हाका दिसता हे जे फिशींग जेटीचो आसा तो प्रोजेक्ट जातलो हेच्या भितर मातसो खंय तरी मातशी अडचण जी हाडटा ती आमकां MP हाडटा जी अजून पर्यंत तेंच्यांनी आमकां NOC दिवना तेजेवूय चालू आसा बट जे रिनोवेशन आसा जे ते काम म्हाका दिसता जातले आनी आमचो एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर जुजे फिलिपूय तेजे कंटिन्युअसली उलयता की वास्कोकारांक लागून ही फिशींग जेटी जावची कित्याक आमीय पळयता ती खूब वायट कंडिशन आसा बट पूण म्हाका विश्वास आसा खात्री आसा आमचो ऑनरेबल MLA वास्कोचो दाजी सालकार हे जो प्रोजेक्ट आसा तो फिशींग जेटीचो कंप्लीट करून घेतलो आनी असो तेजेर देवान दामबाबान आशिर्वाद धरून ही वास्कोकारांक लागून जी कामां आसा ती म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट करची अशें हांव सांगून हांव परत एकदां आमचे सिर्वेज कॉर्पोरेशनाचे सगळ्या ऑफिसरांक धन्यवाद म्हणटा त्याच प्रमाणे सुलभ टॉयलेटीचे जे सगळे जाण हांगा येयलेले आसा कित्याक आयज सुलभ टॉयलेट बरें कार्य करता आख्या गोंय भितर कितें होच प्रोजेक्ट न्हू हालीं तेंच्यांनी बायणा केलेलो आतां म्हाका दिसता सांखळेयो चालू आसा खूब कडेन तेंचो चालू आसा आनी तेंच्या लागून फंड्सूय आमी सिवेज डिपार्टमेंटान क्रिएट करून दवरलेले आसा सो फंड्सांक लागून ताका कांय प्रॉब्लम जावपा ना आमचे डिपार्टमेंट जेन्ना जेन्ना तांकां फंड्स जाय पडटले ते आमी तांकां हेल्प करपाक रेडी आसा सुलभ शौचालयाक संकल्पाचे सिवरेज कॉर्पोरेशन हातान घेतकूच म्हाका दिसता गोंया भितरलो फर्स्ट फावंडेशन स्टोन हो आज वास्कोन पडटा आनी आमचे बरें नशीब अशें की आमचो तालुकाचो म्हणजे आमचो मुरगांवचो आमदार जो चेअरमॅन आसा तो आज इनॉग्रेशन करता ताचे खातीर ताजें देव बरें करूं म्हणटा हो टॉयलेट इनॉग्रेशन खूब पयलीं जावपा दिसलें ऑनरेबल आदलो मंत्री म्हज्या फाटल्यान खूब लागिल्लो ते बेगीन करया कित्याक खुबसो गरजेचे ही गोश्ट आशिल्ली आनी आज तें जाता आनी त्या खातीर खूब उमेद भोगता आनी गेले तुमी एक 7-8 दीस पयशात जाल्यार म्हणजे फाटीं पसून आमी 3-4 इनॉग्रेशन अपग्रेडिंग ऑफ सिवरेज फॅसिलिटीज आमी सगळे कडेन करत आसा काल आमी सासमळे केली फाल्यां आमी मांगरान करपा आसा आज ही करता फाल्यां आनी एक वेजिटेबल मार्केटा फाटल्यान सुलभ शौचालय हे करता सो हें दाखोवन दिता की आमचो जो गव्हर्मेंट आसा तो खंय तरी सिवरेज फॅसिलिटीज आनी बाकीच्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर खूब प्रयत्न करता वो टॉयलेटा खातीर म्हाका आनी बाकीच्यो गोश्टी म्हणजे जेट्टी बरी जावचे जेट्टीचे रस्ते बरे जावचे आनी आमचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांकां बरी फॅसिलिटी मेळची हाच्या खातीर आमदार म्हणून हांवूय बी ह्या वाठारांतलो आनी संकल्प आमी दोगूय जाण आमचे प्रश्न मांडत आसता आमी झगडत आसता आमच्या मुखेलमंत्र्या कडेन आनी खुबश्यो गोश्टी थोड्यो गोश्टी जावपाक वेळ लागलो कित्याक MPNूय आमकां मातसो नॉन कॉपरेटीव तांची एटिट्यूड जी आसा ताच्या खातीरूय आमकां खूब त्रास जालो पूण म्हाका दिसता फुडल्या काळा भितर म्हणजे हो जसो जाला इज द स्टेट ऑफ आर्ट म्हणजे म्हाका दिसता गोंया भितरलो एक बऱ्यांतलो बरो सुलभ शौचालय हो जातलो हातून भितर दिव्यांगाकूय खातीर आमी हें केल्या म्हणजे आमी दाखोवन दिला की आज गोंय हे दिव्यांग फ्रेंडली स्टेट जावपाच्या मार्गार आसा प्रत्येक गोश्ट जी करता ते दिव्यांगाचो विचार करून आमी करतात ती फॅसिलिटी हांगा आसा आनी अरावंड 1 कोटी रुपया म्हणून जेन्ना हो टॉयलेट जातलो म्हाका दिसता हांगच्या वाठारांतले सगळे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी तांचे वर्कर्स ऑफिस बेरर्स हे सगळ्या खातीर हो एक बून कसो एक साबीत जातलो आनी हातून भितर खुबशे फॅसिलिटीज आमी दवरल्या म्हणजे ह्या एकदां हाय टायड जेन्ना आसता तेन्ना उदक हांगा वयर मारता ते जावचें न्ही म्हणजे प्लिंथ लेवल एलिवेटेड दवरप एक रिटेनिंग वॉल घेवप म्हणजे पुराय काळजी ह्या टॉयलेटी भितर घेतिल्ली आसा आनी हो टॉयलेट जेन्ना जातलो तेन्ना म्हाका दिसता ह्या वाठारांतल्या हे जे लोक आसात म्हणजे अरावंड 2000 लोक तरी म्हाका दिसता टोटल तुमी घेवपाक गेल्यार 2000 लोकांक हाचे बेनिफीट जातले ताच्या खातीर हांव सरकाराचे देव बरें करूं म्हणटा की येदो मोठो टॉयलेट ताणें आमकां हांगा सँक्शन केलो फाल्यां थंय सँक्शन करतात अशें करून एक बऱ्या वातावरणान आमी हो आज टॉयलेट इनॉग्रेट करतात बेगींतल्या बेगीन हो जेन्ना फॅसिलिटी सगळ्यांक एवेलेबल जातल्यो तेन्ना म्हाका दिसता हांगचे खुबशे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले आमी दोगूय जाण मेळून आमी मुरगांव तालुका आशिल्ल्या कारणान बाकीचे जे प्रॉब्लेम्स आसात जेट्टी वयले नाल्यार बाकीचे खंयचे ते दोनूय प्रॉब्लेम CMA कडेन व्हरून सॉल्व करपा खातीर आमी समर्थ आसा आनी फुडल्या काळा भितर ते सॉल्व जाल्ले तुमकां दिसतले इतलेंच म्हाका सांगून दिसता